Bumogalmai Amchitai Turao Gor Sankha Kantang Sodan Stupao Amcha Gorsani Amcha Dukini Amcha Vignani Pautu Sodi Amche Khatir Putalagi Mag Favo Koramka Surgi Chebak Mae Kakuti Che Mae Mogache Mae Sorche Gunani Borlere Mae Kakuti Che Mae Mogache Mae Sorche Gunani Borlere आइस आमी मागणे करूया मेल्विन आल्मेडा हाचे बरे भलायके खातीर तेच परी मान दिवया मोती सायबिणींक मान दितात ट्रिनिटी कोऑपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटी रावपी तेच परी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत मागणे करूया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसून मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया खालसांतान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोडपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटां सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया
देवा आमच्या बापा, पवित्र मूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. जाणवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप. खोट्या मनशांनी मुळें तो सांगता तें खरें जाल्यार पळोवया. ताकाच कसलो शेवट मेळटा तो चोत्रायेन पळोवचें. जोर तर बरो मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या चोपक्यांतलो ताका निवारतलो. अपमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करुया. अशें तो कितलो दुलोप तो आमकां कळोन येतोलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी तपासून काडटल्या. लोजेच्या मरणाचें फॉर्मोन ताचेर मारुया, कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणेंच सांगलां. देवाचें उतर हें. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळता. तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा. तुज्या बळान म्हाका न्हीद करून दी. म्हजें मागणें आयक देवा. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानान घे. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळता. कित्याक गोरवी मनीस म्हजेर उपलासल्यात. दारूण मनीस म्हजो जीव काडूंक म्हजे पाटीक लागल्यात. देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळता. भाग्यवन जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, जंय निर्दुकाय आनी आपस्वार्थ आसात थंय दुस्पोट आनी सगळे तरेचें वायट आसा. वयर थावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्बळ, त्या भायर शांत, माणसुकेची आनी बोली, काकुतीन बोरलेली आनी बरीं फळां दिता तसली. ती तोंड पळोवन कामां करिना, दोंगेपण करिना. शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बीं वोंगतात. झुजां आनी झगडीं तुमचे मदें खंय थावन येतात. तुमचेच भितर झूज करतात तें वंडवण्याची न्हय. तुमी कितें आवडटात तें तुमकां मेळना आनी म्हणटच तुमी जीव अशी मारूंक तयार आसात. तुमी कितें आशेतात तें तुमकां मेळूंक शकना. तेन्ना तुमचे मदें तुमी झगडीं आनी झुजां करतात. तुमकां मेळना कित्याक तुमी तें मागूंक ना. तुमी मागतात आनी तरी तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या वंडवण्या फाटल्यान ते ओगडोंक वायटोवा मनान तुमी मागतात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोई सोई, सर्वेस्पराक सोई सोई, सर्वेस्पराक सोई सोई सोई. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यान. सर्वेस्पराक सोई सोई, सर्वेस्पराक सोई सोई, सर्वेस्पराक सोई सोई सोई. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थंयचे भायर सरून जेजू आनी ताचे शीस गालिलियांतल्यान वेताले, पूण हें कोणाकूच गमलोलें ताका नाका आसलें. कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मरतोच 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जिवन जातलो. पूण तांकां हें उतर समजनासलें आनी ताचे लागीं विचारूंकय ते भियेताले. कफरनाहूम पावले आनी घरा येतूच ताणें तांकां विचारलें,
वाटेर कसलो वाडविवाद करताल्यात तुमी ते ओगेच रावले. कित्याक तांचे भितर कोण व्हडलो काय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन वाडविवाद करताले. तेन्ना बसल्या उपरांत 12 जाणांक आपूण ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची खोशी आसा जाल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकोर जावचो. मागीर एका भुरग्याक धरून ताणें ताचे मदें उबो केलो आनी ताका विंगेन घेवन तांकां सांगलें, कोणीय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता खोटे मनीस बऱ्या मनशाक ओखमान आनी वळवळे दितात. हे परिस्थितीन बरो मनीस देवाचेर सदां पातयेता. आमी ह्या बऱ्या मनशा भाशेन कश्टां दोगदान देवाचेर आमी पातयोंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता कितें वायट तें. निर्डुकाय, आपस्पारपण, झगडीं, झुजां आनी वायट मोन हे सगळें आमी पयस करूंक वावरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां दाखयता चाकोरपणाचें व्हडपण आनी फुडें म्हणटा एका ल्हान भुरग्या परी आमी जावंक जाय. ताचे भाशेन सादेपणान ल्हानविकायेन आमी जियोंक जाय. सादेपणान सेवे चाकरेन ल्हानविकायेन चलोंक आमी देवाची कृपा मागोया. आमेन. सतमंता देवाक, सतपदवेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबावलो, अंकवार मोरये तांणी जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सतपदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू आपल्या कोश्टा मरणा विशीं दुसरे फावटी पयलेंच सांगता, तरी आसतना जेजूचे शीस हें समजुपाची तांक ना तांकां. तांची चिंतना आपणा विशीं तांचे भितर कोण व्हडलो असली चिंतना तीं कळोवन आसात. जेजू तांकां ल्हानविकायेचें दिसांव शिकयता. ल्हानविकायेन आमी आमची थोडी मागणी देवा मुखार हाडुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका. आमच्या बापसाहेबाक बिस्मांक पाद्रींक आनी मोठमाशां पासत तांणी ल्हानविकायेन पोरचीची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका. आमी बाबार्थ्यांनी एकामेकाची गरज पारकूंक आनी गरजे नासलेल्यांची सेवा करूंक करीत रावूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका. निर्डुकायेन आपस्वार्थपणान वायटापणान आसलेल्या पासत आनी मन बदलून प्रमाणीकपणाचे वाटेर चलोंक
देवाची गोठाय आनी कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका ल्हान भुरग्या पोरी तांचे सादेपण आनी ल्हानविकाय आमी आपणावंक देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया सर्गीच्या बापा आमी तुजे सोवें उबारलेली मागणी दोयेन स्विकार कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो बेठयता प्रेदुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक सोरो बेठयता दाखपालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजे परचेची देणी प्रसंग जावन मानून घे ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमी आतां तूं घडून दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो सोकोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंत तावन सोलून घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोडदल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र पवित्र पवित्र
Povit, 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 nolbaranzo sorves porto, sorgani संसार बोल्यात तुझ्या वैभवानुत स्वर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बाबा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेली पवित्र कोद म्हण आमी मागतां जावन ती आमकां आमच्या समयां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Babartaco good por gotuya Jesu melo Jesu chivon sala Jesu novian yetolo Baba Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी उक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोद म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोद म्हण आमी मागता आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवंत धर्मदुता आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवोंक बेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तूं सर्गीचे गोडसाणीचो उंडो परदेसान तूं सोर्ग आमच्या काळजांचो. ये सोदांकाल जातूंगेर आमचो तुजे विरेत आमच्यान जियोन असो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी. एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या साक्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक मोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
मार्तिनीचे रानी आनी बुसवणीचे माये, आयज आमी तुका आमचो नमुनो आस्कारीन आनी शेराथान कोशी विंचून काडटा. आमी आमचे ओत्मेत सोदांकाल तुज्या निर्मळ काळजान दवरता. आमी आमचे सगळें तुजे सेवे चाकरेक कॉन्साक्रार कोत्ता. प्रितीचे माये मोरयेचो चाकोर हें नांव आमकां फावो कोर. जशी तूं तुज्या पुता सोरशें तो खुर्सार उमगोळटना आसली, तशी तूं सदां आमचे सोरशें राव. आतां आमी काळजान खोंदी जावन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरता आनी बोगसणें मेळून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. जेसू मोरयेन सुसे तुज्या पवित्र सांगातान आमी आसूं आनी सवस्कायेन मरूंक पावो. एबो सुदैवानी दुखेस्ती आंकवारी, तूं थीरपणान तुज्या पुताचे कुश्ट पळयत उबी रावली. हांगा एकटवलेल्या तुज्या भुरग्यांक पळय. आमचे सुचुरे कोर आनी मोहीपासान आमचेर तुजी नदर घाल. तुजो पूत तुका केदींच ना म्हणना देखून आमी तुजे मुखार येता आनी हे उपकार मागता. तुजे सोरशें न्हय जाल्यार आनी कोणा सोरशें आमी जावचें काकुतीचे माये. तूं आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी मागता ते उपकार आमकां मेळून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमचे उस्कोतायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोरवणीचो फळ आमी जिणयेचे चालीन आमी बोगिसो आनी दाखयसो कोर. तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सरपद वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आंकवारी बागी वोंती, आंकवार सुरेख सुंदोरी, ना खंयचो रूच कोण दुसरी, तुझे सामगार रावोशी. नोकेत्रा मुकुट माथ्यार सोबीत सुर्या वो सांगार, चंद्राची मोडोय पांयांक, लिली फूल देवा मुखार. आंकवारी बागी वोंती, आंकवार सुरेख सुंदोरी, ना खंयचो रूच कोण दुसरी, तुझे सामकार रावोशी. ओत्म्या मोदे तूं निर्मळ, तूं मोची माय सांबाळ कोर. सांबाळ तूं मोजे भितर, नितोल निर्मळकाय सुंदर. आंकवारी बागी वोंती, आंकवार सुरेख सुंदोरी, ना खंयचो रूच कोण दुसरी, तुझे सामकार रावोशी. किन्ना तुझ्या उस्वाळाची, बोडव्यांक उस्वाडायतात खोरी. सुख संवसाराक पावतात ती, सुर्यावून पोरसोळीत ती. आंकवारी बागी वोंती, आंकवार सुरेख सुंदोरी, ना खंयचो रूच कोण दुसरी, तुझे सामकार रावोशी. ताळण्यांनी आनी मोरणांत आंकवार माये
ह्या संवसारांत संसर्गांत पावसोर मोरना उपरांत आंकवारी भाग्यवंती आंकवार सुरेख सुंदरी नाव खंयसरूच कोण दुसरी तुझे सामकारावोशी. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.